फिलिपाचे सेजारिया गांवांनी तो जेजून आपले शिसांकडे विचारले, मुनशाच्या पुताक लोक कोण सोदुतात? आणि ताणेही जबाब दिलो, थोडे जुआं बातीस, थोडे इलियास, दुसरे जेरेमियास व बाकनारातलो कोण एकलो अशें म्हणतात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमाव पेदूर असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमाव जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोखथामासान न्हय पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खडो पन्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवटे तिचेर जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारान बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलेलें जातलें आनी तूं संवसारान सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलेलें जातलें. मागीर आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगूं नाकात, अशी ताणें शिसांकोर आज्ञा दिली. भाविणीन आयज तोच जेजू म्हाका तुका विचारता, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? आनी हाचो जबाब आमी कितें दितले हांव गाय? भाविणीनू, जरी तो जेजू म्हजो देव, म्हजो इश्ट, म्हजो सर्वणदार, जाल्यार जेजू त्या उतरा प्रमाणे आमकांय आमी कोण ती आमकां सांगतलो. तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजी शेळी, तूं म्हजो पुरबायेचो. म्हणटच भाविणीनू, जेजू म्हजो देव, म्हजो सर्वणदार, जाल्यार सगळेंच आमचें जिवीत ताका समर्पुया. आमचे जिबेर फकत जेजू हें नांव आसूंक जाय. ताचे बगर आनी देव ना, तो एकलोच आमचो देव, आमचो सर्वणदार. त्या बसत आमी आनी कोणाशी वचूंक जायना, पूण त्याच देवाशी, जेजूशी आमी वचूंक जाय.